भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 250 3 दिसाची बसवणी आज आमकां अशें म्हणटा की हगाय चॅप्टर 2 वर्स 19 म्हणजे मोगाचनो ह्या सकाळीच्या वेळ देवाक आज आमी अर्घ दिवया. वाकणी आनी दिनवास या आदव्यांत काळाच्या 11 दिसांनी मात्र न्ही क्रिस्ताचो जल्माचो दीस आचरण करूंक उर्बेन व्हडा तयार आमी आसा. कशाल काय न्ही संतोष काय न्ही आसा. तसो देव आमच्या जिवितान वर्त्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी आनी कृपेनी भरून दी. आमचे उण्यापण आमचे अस्कत काय तो जेजो पयस करून दी. पवित्र आत्म्याच्या दैवीक शक्त्यान आज तो आमकां भरून दी. प्रत्येक तरान मोगाचें आज देवाक आज आमी अर्घ दिवया. एक घडी आमचे दोळे धांपया. आमी अर्घ दिवया कितें ताणें केलें सर बरेपणाक आनी आशिर्वादा खातीर. आमचे उण्यापण अस्कत काय ताणें पयस केलां. हर एक दिसा ताणें आमकां राखून व्हेला आनी सांबाळून व्हेला. हर एक कश्ट अनवरात ताणें आमकां राखलां. जांफर अवघडा थावन ताणें आमकां राखलां. आमी हातागाल्लीं कामां पोंता पावयलां. आमच्या कार्यान तो आमच्या रागी आयला. आमच्या कार्यान तो आमच्या सांगात रावलो आनी हर एक कार्य बऱ्या रिती ताणें करून व्हेला. हे सर उपकाराक काळ जाता ताका आमी अर्घ दिवया. बापा तुका आमी अर्घ दिता ह्या सकाळीच्या वेळा कित्याक तूं बरो बरो आनी दयाळ मोगाळ जावन आसाय. तुज्या भुरग्यांचो तूं मोग करनासाय बापा. बापा सगळ्या वायट विघ्नां तुवें आमकां राखून व्हेलय. आज कश्ट अनवरां तुवें आमकां राखून व्हेलय. सगळ्या बंदरा बंदकणी तुवें आमकां राखून व्हेलय. बापा तुवें केल्ले सर उपकाराक काळ जाता तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा दिनवासता. मगाचे न्हू हगाय चॅप्टर 2 वर्स 19 आमकां उतार म्हणटा कोठारान धानी उरोंक ना. दाखवल अंजराचे रूख आनी जैतनाचे रूख फळ दिनांत आस्तावन हांव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. परतून म्हणटा आयकया कोठारांत धानी उरोंक ना. दाखवाल अंजुराचे रूख आनी जैतुनाचे रूख फळ दिनांत आस्तावन हांव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. परतून इकडे वाचया आमी कोठारांत धानी उरूंक ना. कोठारांत धानी उरोंक ना म्हणल्यार सगळे खालीच जाला. कोठार एम्प्टीज जाला जावफ्रो. दाखवाल अंजुराचे रूख दाखवाल आनी अंजुराचे रुखांत आनी जैतुनाचे रुखांत फळां दिनांत कांयच ना ड्राय जाला सुकोन गेला जावफ्रो.
आस्तावन जाल्यार आस्तावन हांव तुमचेर हांव तुमचेर आशीर्वाद घालतलो, हांव तुमकां आशीर्वादांनी भरतलो. जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 2 म्हणटा की देव अब्राहमाक म्हणटा बो अपुर्बायन. उत्पत्ती पुस्तकांत हांवें जायते बरें वाचलां. उत्पत्ती पुस्तक 22:12 ओळी 2 आमकां म्हणटा की हांव तुजे तावन एक व्हड हांव परसा तुजे तर उपसयतलो, व्हड परसा उपजयतलो, तुजेर हांव आशीर्वाद तुजेर हांव करतलो आशीर्वाद घालतलो, आनी तुजें नांव वर्तें करतलो. तुजें नांव आज हांव वर्तें करतलो, आज हांव वर्तें करतलो. म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळच्या वेळार एक बापूरची टेस्टिमनी हांव तुमच्या म्हाका दिवंक आशेता. एक भावान दिल्ली टेस्टिमनी की अशी आसली की भाव म्हणालो फाटल्या कितल्या म्हयन्यांत हांव आयताराचे मिसा वचना. हांव कुमसा जायनासतना उण्यार 3 वर्सां जालीं. मात्र न्हय की एक झाडाय म्हजे भितर आसली आनी जायते वस्तूक हांव पातया नातलो. हर एक दीस म्हजे बायल म्हजे खातीर मागून आसलें. एक दीस म्हणा लागलें की एक काम कर, पळय आज तुज्या हातांत घाल्लें काम स्टक जालां, आज तूं कसलो पडल्या बरी जालाय, आज तुजी कूड अस्कत जाला, आज तूं पिड्यान आसाय, खंयच्याय कामात बेसांवां म्हणली ना. देव हर एक दिसा तुज्या जिवितान बेसांवां देंवयता, देव आशिर्वादीत करता. तर देव आशिर्वादीत करता जाल्यार, देव बेसांवांनी भरता जाल्यार ती बेसांव अनुभव करिनासतना रावोंक आज जिवितान कितेंय अस्कत काय उण्यापण आसा. त्या खातीर एक अपुरबायचो कुमसा जा. तुज्या हातांत घाल्लें काम स्टक जावन आज कश्ट जाला, कितेंय एक सोडून आसा. त्या खातीर आज एक बरो कुमसा जा. आज सोम्याच्या मोगाला एक जावन राव, देवाच्या उतरांत आज बळवंत जावन राव. प्रत्येक तरान हे उतार म्हणटा आसतना ह्या भावाच्या मती कितें भोगल्या बरी जालें. आनी ताणें पयल्लो त्या दीस काणयेंतलो बायबल आनी वाचूंक सुरू केलें. वाचता आसतना एक उतार ताका मेळ्ळें की हेत हर एक दिसा मनशा उतार द्वितीय नियमांत 28 ओळी 8 म्हणटा की तुवें हातांत घाल्ल्या सर कामाचे सर्वेस पो देव आशिर्वादीत करतलो, तुज्या कोठाराचे देव आशिर्वादीत करतलो. ते उतार त्या अपुरबायेचे लागले. त्या उतरांत तो बळवंत जालो. ताका एक समाधान त्या राती ताका भोगलें. दुसऱ्या दिसा गेलो आनी अपुरबायेन तो कुमसा जालो. 3 वर्सां कुमसा जायतलो भाव आपल्या काळसांत तावन दोळ्यांत ते दुकां गळण अपुरबायचो कुमसा जावन पश्चाताप करून म्हणा लागलो की सोम्या हांव एक अस्कत फाटल्या दिसांत हांव तुज्या मोगात हांव पयस आयलां. आज म्हजें जिवीत हांव तुका दिता. आज तुज्यान असाध्य म्हणलें कितेंच ना. हांव कश्टलां, म्हजे पयशे स्टक जाला, हांवें कोणाक रीण जावन दिलां बिजनेसांत, ते पयशे आज स्टक जाला. तुवेंच म्हाका वाट दाखयचे. इतले अपुरबायचो कुमसा जावन ते दनपारां ताणें 3 तांच्या दिमी घाल मागून मागणें एंड जावन दिमेर उरता आसतना कोणाक ताणें म्हज्या मोगाचेर 22 लाख दिल्ले. ते व्यक्तीन कॉल करून म्हणा लागलो की पळय तुजे 22 लाख म्हजे लागीं आसा, कळीत आसा आनी तूं म्हज्या रागार आसाय, बेजारान आसाय आनी म्हाकाय ते पयशे तुका पाटी दिवंक जावना. जायत हांव कश्टालो जाल्यार हांव तुका थोडे थोडे करून पयशे दिता. ह्याच क्रिस्मसाच्या पयले हांव एक 5 लाख तुज्या अकावंटाक घालता. प्लीज तुजो अकावंट नंबर म्हाका धाड. आनी हस्ते हस्ते कर हांव तुजे पयशे वेगळीचे फारीक करता. सिंगल रुपया तुजो दवरनासतना तुजे पयशे हांव पाटी करता. मोगाचे न्हू आज आमकां वाचीत जाल्यार कळटा की सामुएलाच्या पयल्या पत्रांत जेन्ना हान्नाक भुरग्यांचे देणे नातल्या वेळार ती देवा लागीं वेता आनी म्हणटा की पळय 1 सामुएल चॅप्टर 1 वर्स 11 पळय. 1 सामुएल चॅप्टर 1 वर्स 11 पळय. घडी वाची. तिणें अशी एक आंगवण केली. दळपरांच्या सर्वेस्परा तूं तुजे साकरणीचे दळदीरपण पळयते जाल्यार तूं म्हजो उगडास करताय आनी तुजे साकरणीचेर विसर घालिनाय जाल्यार आनी तुजे साकरणीक एक पूत जल्माचो पूत जल्माचो तूं करशी जाल्यार हांव ताका ताची जीण भर सर्वेस्पराक भेटयतले. म्हजे वांजडपण पयस केले वय जाल्यार, म्हज्या गर्भांत ते भुरगो घाल्ले वय जाल्यार पयलो भुरगो दुसरो न्हय, तिसरो न्हय, बेळशेल्लो न्हय, जेन्ना कायना बरी न्हय, आबेला बरी, पयलो जे कितें पयलो वांटो आसा ते हांव तुका दिवन सोडटा. पयलो भुरगो तेज्या मागीर भुरगीं ना जाल्यार व्होडना म्हाका. पयलो वांटो हांव तुका समर्पण दिवन सोडटा. कित्याक म्हणल्यार पयलो भुरगो जल्माता हांव तुका दिता म्हणून ते वर्ती आंगवण करता.
ती आंगोण देव खंडीत जावन तिचे आंगोण आयकून म्हज्या मोगाचे न्हू तिच्या गर्भांत एक भुरगो घालता तो सामुएल म्हणलो. त्या सामुएलाक म्हज्या मोगाचे न्हू देवाक भेटोंक ती तयार जाता पळया. ओळी 1:21 ओळी 26 एकडे वाचच्या 24 वाचचे आमी. फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 1:24. तासो पानो सोडयतस तिने आपणा सवे 3 वर्सांचो एक पाडो एक एफा फीट एक सामड्या फतेंबोर दाकांसरो घेऊन ताका शिलोंत सर्वेस्पराच्या मंदिरा भितर वेलो. भुरगो तवळ ल्हानच आसलो. पाड्याची बाली भेटोवन जाल्या उपरांत ताणी भुरग्याक एलिशी वेलो आनी हन्नान म्हळे, साईबा तुझ्या जीवाचो सपूत सर्वेस्पराकडे प्रार्थना करीत तुझे लागी उभी असलेली स्त्री हांवच जावन आसा. ह्या भुरग्याक हांवें मागल्लो आनी सर्वेस्परान हांवें मागल्लें ते म्हाका फावो केलें. देखून हांवें ताका सर्वेस्परा भेटयला. आपली जीणभर तो सर्वेस्परा भेटयल्लो जातलो आनी थंय ताणी ताका सर्वेस्पराचे आराधन केले. म्हज्या मोगाचे न्हू ओळी 2:22 ओळी 20 वाचच्या तिने पयलो जल्मल्लो भुरगो देवाक भेटलो. त्याच्या मध्ये देवान कशें ते जिवितान मल्टिप्लाय केले पळय. फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 2:20 एकडे वाचचे आमी. एली एल्कनाक आनी ताचे पत्नीक आशीर्वाद दिवन म्हणटलो, हे स्त्रियेन सर्वेस्पराक समर्पिल्ल्या भुरग्या बदला तिचे उद्देशी तुका भुरगी फावो करू आनी उपरांत ती घरा परततली. ओळी 21 सर्वेस्परान हान्नाची दया केली. ती गर्भस्थ जाली. ती परतून गर्भस्थ जाली. तिने तेगा पुतांक आनी दोगा दुवांक जल्म दिलो. तेगा पुतांक दोगा दुवाक जल्म दिलो. भुरगो सामुएल सर्वेस्परा मुखार वाडलो. सामुएलाक गर्भांत जल्मल्या भुरग्याक देवा भेटयल्या द्वारी देवान परतून 5 भुरगीं दिली पळया. तेगा पुताक दोगा जाण दुवाक देवान तिका दिले. कित्याक म्हज्या मोगाचे न्हू तिणें अशें चिंतूना की मागीर भुरगीं जायना जाल्यार हांवें कितें करचें. आसलो एक भुरगो देवाक दिवन मागीर हांवें खालीच बसलें जाल्यार कितें करचें. सगळो लोक कितें म्हणटलो म्हाका. तिणें कांयच चिंतूना. आसले काळजांत हांव तिणें पयलो वांटो देवाक दिलो. त्या खातीर आज पयले वांटो तुज्या जिवितान देवाक दितय. द बेस्ट देव तुज्या जिवितान दितलो. आज पयलो वांटो पयलो जागो तुज्या जिवितान देवाक दिताय. देव तुज्या जिवितान वर्ती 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 आशिर्वाद घालतलो. पयलो गर्भांत जल्मल्लो भुरगो सामुएल म्हणल्या भुरग्याक तिणें देवाक दिले. तेगा जाणा पुतांक दोगा जाणा दुवांक देवान तिच्या गर्भांत घाले. म्हज्या मोगाचे न्हू आज प्रत्येक तरा ह्या शुक्राच्या दिसा आशिर्वादाचो दीस, बेसांवाचो दीस, कृपेचो दीस, द बेस्ट पयलो जागो आमी देवाक दिवया. देव तुमच्या जिवितान वर्ती आशिर्वादा वर्ती बेसांवां वर्ती कृपा देवयतलो. प्रत्येक तरा हन्नान मुखार फाटी पळोवंक ना. कोण कितें म्हणटात म्हळ्या विशयी चिंतूंक ना. तिणें पयलो वांटोस ते जिवितान देवाक दिलो. त्या खातीर तेच्या बदलाक देवान 5 भुरगीं तिका दिली. मल्टिप्लाय करतलो आमचो देव. देव मनशाचे ऋण दवरून घेना. केदीच ना. तूं 1 वांट्यान दिला 10 वांट्यान परतून तुजो देव तुका पाटी दिता. आज 1 घंटो तूं देवाक दितय 10 घंटे देव तुजे उक्ते करता. आज कोणी कश्टतऱ्यां कडेन वचून तांकां इल्लें बुजवण दितय. तुज्या जिवितान वर्ती बुजवण देव तुका फावो करता. आयजाय चॅप्टर 66:13 म्हणटा की जसे एक आवय एक बापय आपल्या भुरग्यांक बुजयता ताचे वर्त्या रितीन तुजो देव तुका बुजयता. तुज्या कश्टाच्या अनवराच्या इराऱ्याच्या दुखाच्या बेजाऱ्याच्या अस्कतेच्या वेळार देव तुज्या कुशीन आसा. एक घडी म्हज्या मोगाचे न्हू हे गायनान भाग घेता आसतना देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना ताणें केल्ले सर बऱ्यापणाक आज आमी एक घडी उडास करन ताका आमी अर्घ दिता आसतना माग्या प्रत्येक त्या गायनाद्वारे सुम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर म्हणून हे गायन देवा अर्घ दिवन हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. रक्षक जेजू तुका पयतसा तुका पयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पयतसा
सापडल्यानो मोतीची सा भोगतेल्यानो कष्टानी नष्टा सापडल्यानो मोतीची सा भोगतेल्यानो शांतीच्या बंदरात आपल्या गोपान तुमका तो आपयत आसा शांतीच्या बंदरात आपल्या गोपान तुमका तो आपयत आसा खंयच्या कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा पातकाच्या कणकान बुडून आशा परवस सांडून रोडून बसच्या पातकाच्या कणकान बुडून आशा परवस सांडून रोडून बसच्या विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमका तो आपयत आसा विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमका तो आपयत आसा खंयच्या कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा हांव कुडियालतावन उलयतां म्हाका दनपारची गांठ दूख आसली तशें हांवें दिवान मार्सी ग्रुपाक पेटिशन घालें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव सदांच रिपीट करनासली आतां म्हज्या दनपारची गांठीची दूख गूण जाल्या ताका हांव देवाक काळजांत अर्गां दितां म्हजी दुसरी साक्स म्हजें नात लंडनान शिकून आसा ताका काम मेळच्या खातीर हांवें दिवान मार्सी ग्रुपाक पेटिशन घालें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव सदांच रिपीट करनासली आतां ताका बरें काम मेळ्ळां देखून हांव देवा काळजांत अर्गां दितां अर्गां तुका सुमिया जेजू होगलाप तुका सुमिया जेजू महिमा तुका सुमिया जेजू प्रेज द लॉर्ड ब्रदर हांव म्हाज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता हांव म्हाज्या पुताची साक्ष दितां म्हाज्या पुताक भायर गांवांक आसलो तो ताका खूब बरें नासलें आनी आमी ब्रदराक पेटिशन धाडलें आनी तेणीन आमकां देवाचें उतार दिलें आमी तें घरान रिपीट केलें आनी म्हाजो पूत भायरसून बरो जावन इंडियेक पावलो म्हणून देवाक हांव खूब आर्गां दितां आनी ब्रदराक आनी तेंचे टिमीक हांव देव बरें जावं म्हणटा 5 पासून आमी जाणेक उसारया आनी परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया Lamentation chapter 3 verse 22 सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीन संपना ताचे काकुळती केदींच अंत ना Psalm chapter 146 verse 8 सर्वेस्पर कुरड्याचे दोळे उगाडता भगवाल्यांक नीट उबी करता सर्वेस्पर नीतिवंतांचो मोग करता Jeremiah chapter 1 verse 8 तांकां भिये नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा Deuteronomy chapter 31 verse 6 धैर्य घेया आनी थीर रावा तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवय आसा तो तुका सोडून घालचो ना तो तुका सांडचो ना Jeremiah chapter 1 verse 19 ती सगळी तुजे विरोध झुजतली पूण केदींच तुजेर जैत वरची नात कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर हांव सलेन पिंटो बेंगलोरतान उलयतां म्हाका देवान केल्या बऱ्या भलायकी साक्ष दिवंक आशेता सुमार 5 मिनट हांव न्हू म्हज्या ताळ्यान इन्फेक्शन जावन वकल कडून जावन म्हाका उलोवंक जायनासलें आनी डॉक्टराच्या ट्रिटमेंटांत आनी डिवायन मर्सीन दिल्ल्या वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करना म्हाका बरी भलायकी लाभल्या आनी ही म्हजी पयली साक्ष
म्हाका सुमार 11 वर्सांची कोर्ट केस म्हणजे क्लियर जाल्या आनी हांवें मागयलो तो एकूय कुटुंबांत फावो जाल्यात. ह्या सूर देवाचे उपकारा खातीर काळजांत हांव अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी तेंच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तांणी सुमार 2 वर्सां जावन हांव मागणें हें आयकतें आसा आनी सूर बसोण्यो आमकां समजोवंक फावो केल्ले खातीर काळजांत अर्गां दिता. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, ग्लोरिफाय युअर नेम. हांव स्टेफान गोंयां सावन उलयतां. हांवें म्हाजे भयणीचे सुने पासत ब्रदराक पेटिशन घायलेलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दी म्हणलेलें. तेणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें सदांच रिपीट करतालें. आतां तें डिलिव्हर जालां, नॉर्मल डिलिव्हरी जाला आनी बाबा जाला आनी दोगांय तीं बरीं आसात. ते पासत देवा लागीं हांव आर्गां दितां, दिनवासतान वाखाणटां. तेच बारीक ब्रदराकूय हांव थँक्यू म्हणटा. म्हजी मागणी पुरगूट घाल आनी तेजे टिमीट पासत आनी तेजी फॅमिली पासत सगल्या पासत मागता आनी तेंचे ब्रदराचे मागणे आख्या संवसारांत पुरगूट जावं म्हूण जेजू लागीं प्रार्थना करता. टेस्टमनी लेट दिल्याक हांव माफी मागता. एक घडी आमची दोळे धांपया, हात आमचो उक्तो दवरया. आज जिवितांत पयलो जागो तुज्या देवाक दी. आज पयलो जागो तुज्या देवाक दिताय. आज तोच देव तुका वर्ते करतलो, तुज्या सगळ्या वायटांतल्यान तुका निवारतलो, सगळ्या समस्यांत अस्कत देव तुका सुटका आनी सडवण लाभयतलो. ताची वर्ती कृपा तुज्या जिवितांत देवयतलो. मात्र न्हय, सगळें उण्यापण तुज्या जिवितांत पयस करतलो. आज एक घडी आमचे जिवीत, आमचे काळीज उक्ते करया. आमचे जिवीत आमी जेजूक दिवया. सगळ्या बंदडा बंद करता सुटका म्हणचे चित्र माग्या. काळोखाच्या पोतीन सुटका म्हणचे चित्र माग्या. पयलो वांटो, पयलो जगो बेबद्यापणाक संवसारीक कुशलकाय पातकाक दिवच्या बदलाक म्हाका आनी तुका रसल्या देवाक आयचो जागो, आयचो पयलो जागो आमी दिवया. कशें ह्या भावान सुटाय कुमसा जावन जेजूक आपल्या काळजांत स्वागत केल्या वेळार सांपडाल्ले पयशाक देवाने वाट दाखयलो. तसो देव आज आमचे जिवीत आशिर्वादीत करूं दी. आज तुझ्या कार्याची देवाची बेसांव देवन येवं दी. तुझ्या हातागेले कामाची समयाची बेसांव देवन येवं दी. खंय सांपडले तुजो फुडा अर्द्याक रावला, तूं कश्टान आसय जाल्यार सगळ्या कश्टांतून, समस्येतून, हिरारीतून, बेजारीतून, अस्कत घेतून तुजो देव तुका आज राखून व्हरूं दी, सांबाळून व्हरूं दी म्हणून माग्या मोगाळा. बापा, आज आमी तुका अर्घ दिता आसतना मागता बापा, आमच्या मुखार आयिल्ले कश्ट, दूख, हिरारे, बेजारे, असमाधान, अस्कत काय आज आयसीयूंत आसा, व्हेंटिलेटर सांबाळचे लास्ट स्टेजीर आसतना हाताखाली काम स्टक जावन आज खंतीन करगोन आसच्या त्या तुझ्या भुरग्यांचे दयाळ दिसताय. सगळ्या अनवरातून वायटातून राग सुम्या तुझी कृपा आमच्या जिवितांत देवे म्हणून तुझ्याले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान आमी क्रिसमसाची तयारी आसां. हर एका तयारेन आमी संतोष भोगया. चड उणें जाल्ल्यांत आमी समजून घेवन या. आमी खंय ल्हानशा उतरान झगडन सगळें मूड आउट करन आमी खंती बेजारान बसच्या बदलाक संतोषान रावा, खुशाल बरी रावा. तशेंच हे फेस्त हे अपुर्वायेचे, बेसमाचे, कृपेचे जावं दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव मोडबिद्री जावन उलयतां. म्हाका 3 वर्सां जावन तकली पडापड आसली, ती आतां संपूर्ण गूण जाल्या. मोगाळा जेजू तुका अर्गां दिता. जोशुआ 1:9, इजाइया 41:10, जेरोमिया 29:11 हे वर्ड ऑफ गॉड वाचून म्हाका गूण केल्ल्याक देवाक ओगलाप. सेकंड टेस्टमनी म्हज्या भावजीची ऑपरेशन बऱ्या तरान जाल्ल्याक देवाक अर्गां. ब्रदर प्रकाशाक आनी टिमाक देव बरें करूं. म्हजें नांव अनु. हांव ब्रह्मावतान उलयते आसा. देवान म्हाका आमकां केल्ले बऱ्यापणा खातीर टेस्टिमनी दिवंक आशिता. पयलें जावन आसा म्हज्या पुताचे पोटाचे दूख उणें जाल्ल्याक. दुसरें जावन आसा म्हजे बायेचे ब्रेस्टाचे सिस्ट ऑपरेशन करून काडन तेय बरे तरान ऑपरेशन जाल्ल्या खातीर. तिसरें जावन आसा म्हजे घोवाचे सॅलरी वाडचे खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलेलें. आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. आमी ते रिपीट करते आसली. देवान आमकां दिला पुरा बऱ्यापणा खातीर हांव देवाक थँक्स म्हणटा. आनी आमचे खातीर मागलेले ब्रदर प्रकाश आनी तेंचे टिमाकी हांव थँक्स म्हणटा. हालेलुया. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस. हांव मार्सेलीन 1 वर्सां पयले सुवातेर हांव देवाक अर्गां दितां.
तेणें म्हज्या जिवितांत केले सर बरेपणान म्हाका टेस्टिमनी दिवंक लेट केलेले हांव देवा कडेन बक्षणे मागता. म्हाका थोडे दिसा फाटीं ताप येतालो आनी वयतालो. कितले वखद केले री कमीच जायनासलो. उपरांत कळ्ळें की म्हाका डेंगू जाला म्हूण. उपरांत म्हाका एडमीट केलें. तेन्ना हांव देवन मेसी ग्रुपाक पेटिशन दवरलें. तेणें म्हाका देवाचें उतर दिलें. उपरांत म्हाका नमोनिया जावन मस्त जिवाक त्रास जाताले. हांव तेन्ना देवाचें उतर परतून परतून सांगताली. देवान म्हाका म्हज्या भलायकी फाटीं दिले देखून आज हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच देवन मेसी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हूण ही म्हजी टेस्टिमनी दिता. Praise the Lord. I am a resident from Goa. I was preparing for my IELTS exam and was nervous overall as to how I will perform. I put a petition to Brother Prakash and his team about it, and a series of Bible quotations were allotted to me. I kept repeating these every day before studying. Last week, I answered my exams, and they went better than I had expected, although I was still skeptical if I had done my best, and was still anxious. However, last night, I received my results, and I got a very good score. I am grateful to God for bestowing all these blessings on me. I also thank Brother Prakash and his team for praying for me, and ask God to grant all your wishes. God bless you all. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Alleluia, Jesus.